बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भयणी भावानो, आयच्या सेवाधर्माचो विशय भावार्थांत वाडून जेजूचे गोवायज जावया. भावार्थ सुबाम जिवीत दिता हे सोत आमी आमच्या मनांत रिकोवंक गरज. जेजून शिसांची भावार्थाची आकारणी केली आनी तांचो भावार्थ तिरावून त्याच भावार्थान जेजूक ताणें गोवायकी दिली. काळा काळार वेगवेगळ्या मनशांनी देवान मागलोल्या भावार्थाक जबाब दिलो आनी तोच भावार्थ परगटलो. बाकीयोन कायतानान दुसऱ्याच्या जिवितांत बऱ्यो कोरण्यो करून तांचो भावार्थ कोलावन जेजूचो गोवाय जालो. आमी भावार्थ्यांनी जिविताच्या सगळ्या वेळार सुम्याचेर धीर भावार्थ दवरूंक आनी वाडूंक आनी ताचे गोवाय जावंक ह्या मिसा बलिदानांत बापाची कृपा मागुया. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज आमी गवळीक विद्या मंदिरांत रावतली समुदाय तशेंच सोर भोंवती रावतली आमची क्रिस्ती भावा भयणां उडे कुशालकायेन आदले गोंया सांत कायतानाचे इगोर्जेंत सांत कायतानाचे पुरबेग आमी तयारी सुरू करता. आयचो सेवाधर्म आमकां आमचो भावार्थ खोलावंक आनी जेजूचे गोवाय जावंक आपयता. आयज पवित्र सभा बागेंत मांडटा हिचें समरण पाळटा. कुडीच्या गरजा परस ओत्मीक वस्तूंक म्हत्व दिवंक ती आमकां एक नमुनो जाता. अशेंच बागेवन कायतानान आपल्या जिवितान केलें. ताणें ओत्मीक वस्तूंक अदीक म्हत्व दिवन आपलो भावार्थ खोलायलो आनी गरिबांची सेवा चाकरी करून तो नीज जेजूचो गोवाय जालो. आयज हेंच देणें आम्हा सोमेस्तांक फावो कर म्हणून सगळे खालतीकायेन आनी भक्तीपणान ही मिसाची भेटेंत वांटो घेवया. आनी ह्या वेळार आमच्याच ओसोकतायेंचो आमी उगडास करुया. आमी क्रिस्ती भावार्थी कशीं आमचो भावार्थ खोलावंक आमचो भावार्थ जियोवंक आनी जेजूचे गोवाय जावंक घोडे आमी चुकल्यो. हे आमच्या मनांत हाडून केल्ले आमच्या चुकीचें देवाचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायड्या दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध.
हो म्हजो बोव व्हड उपरात हे पासत बागेवन सदांच अंकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत खोर, सोम्या kaklut kor, क्रिस्ता काकूत खोर, Krista kaklut kor, सोम्या काकूत खोर. Somya kaklut kor. प्रार्थुया. सोर पदवेदारा सासणाच्या देवा, तुज्या पुताक आपल्या घरांत स्वागत दिवन ताका सत्कार सन्मान करूंक बाग्योत मार्ताक तुवें फावो केलें. तिची देख घेवन आमी तशेंच हेरां मनशां सोवें जेजूक देखून सुडसुडायेन तांची सेवा करूंक आनी अशें स्वर्गार तुजे मोहिमेंत स्वागत जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणांक. Amen. दानियल प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. दायरूस राजांच्या दिसांनी राजांतले उद्योग आनी राजपाल जमा जावन आयले आनी दानियल प्रार्थना करतालो आनी देवाक उलो मारतालो तो तांकां मेळ्ळो. उपरांत राजाशी येवन ताणें म्हणलें, 3 दीस तुजे भायर खंयच्याच देवाक वा मनशान कोणेच मागणें करचें न्हय म्हूण आनी अशें करतल्यांक शिवाचे दोलींत उडयतलोय म्हूण निर्वाशी म्हूण तुवें हुकूम घालूंक जाय. राजान जबाब दिलो, घेतलेलो निर्णय तसोच आसा. मिदियानी आनी पारशी लोकांचे कायद्या प्रमाणे तो काडूंक जायना. तेन्ना ताणें राजाक म्हणलें, राजा, जुदेवांतल्या निर्वासिनां मदलो दानियल तुजी आनी तुवें निर्शाली केल्ल्या हुकुमांची बेपरवा करता. दिसाक 3 फावटी तो मागणें करता. हें आयकून राजा एकदम खोंतवलो आनी ताणें दानियलाक सोडूंक येवजिलें. कसली तरी मांडणी येवजून काडूंक दीस पडसर तांणी आपली तकली झरोयली. पूण ते मनीस सगळे जमा जावन राजाशी परतून आयले. ताणें म्हणलें, मिदियानी आनी पारशी लोकांचे कायद्या प्रमाणे एक फावट राजान हुकूम घालतोच तो निर्णय परगट करतोच तो आनीक बदलूंक जायना म्हूण उगड आसतोर. तेन्ना दानियलाक धरून शिवाचे दोलींत घालून राजान फोडमायलें. राजान दानियलाक म्हणलें, ज्या देवाची सेवा इतल्या विस्वासीपणान तूं करताय तोच देव तुका सोडयतलो. तेन्ना एक फातर काडली आनी दोलीच्या दारार ती ओडली आनी आपलोच आनी आपल्या सोडवणेचो शिक्को मारून राजान तें बंद केलें. ह्या पोरी दानियला विशीं घेतलेलो निर्णय आनीक बदलूंक जावचो नासलो. राजान आपल्या राजमहालांत परतलो आनी उपास करून ताणें रात सारली आनी एकली तरी उत्पत्तीन आपणाशी भितर हाडूंक दिवंक ना आनी ताका बिलकूल न्हीद पडना जाली. भोव सकाळीं दीस उदेचोच बेळार राजा उठलो आनी ताकतीकेन शिवाचे दोळीशी गेलो. दोळीशी पावतोच कडकडटल्या ताळ्यान ताणें बोब मारली, दानियल, जिव्या देवाच्या सेवका, विस्वासीपणान तावन तूं सेवा करताय त्या देवा कडच्या शिवाच्या चोपक्यांतलो सोडूंक घडलें ना? दानियलान जबाब दिलो, राजा, लांब हांव तुका. म्हज्या देवा आपल्या दुतान धाडून ताणें शिवाच्या तोंडां बंद केलीं आनी ताणें म्हाका कांयच वायट करूंक ना. कित्याक
ताचे मुखार हांव निरपराधी आनी हांव तुका राजा केन्नाच कसलेंच वायट करूंक दिवचो ना. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनाक. जबाब ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनाक. दोवानो आनी कौरानो सोर्वेस्पराक वाकाणात, मुर्या आनी हिवा सोर्वेस्पराक वाकाणात. जबाब ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनाक. बोरफा आनी हिमा सोर्वेस्पराक वाकाणात, रातिनो आनी दिसानो सोर्वेस्पराक वाकाणात. जबाब ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनाक. उजवाडा आनी कालोका सोर्वेस्पराक वाकाणात, जोगल्यानानो आनी कुपानो सोर्वेस्पराक वाकाणात. प्रितूम सोगली सोर्वेस्पराक वाकोणो. जबाब ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनाक. शुभ वर्तमानाक सोगलीं उबी रावुया. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Unoyata somiam, učica kraj goda. Učica snakotra, kalza, balkon klaleta. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजू एका गांवांत भितर सरलो आनी मार्ता नांवाचे एके बायले आपल्या घोरा ताका सोमिमान केलो. तिका मारिया म्हणलेली एक भयण आसली. ती सोम्याचें उतर आयकूंक ताच्या पांयां लागीं बसून रावली. पूण मार्ता गोरच्या रातींनी बारी हाडपीट जाली. ताच्या फुड्यांत येवन तिणें म्हणलें, जेवणाचो सगलो भार म्हजे भयणीन म्हजेरूच सोडलो म्हूण तुका कांयच पडूंक ना. ये आनी हाड पोत घाल म्हूण सांग तर तिका. आनी परती पालून सोमियान म्हणलें, मारता मारता, कितल्या वस्तूची म्हूण दासती तुका, पूण थोडेच वस्तू वो एकूच गरजेची. मारयेन बरो तो वांटो विचून काडला आनी कोणेनूच तिचे लागचो तो काडून घेवंक जायना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाल भयणी भावानो, भावार्थ आमकां देवाचें एक फुकट देणें. तें आमकां आमच्या बावतिजमा वरवीं आमकां मेवता. आनी ही भावार्थाची आकारणी आमची ल्हानपणांतावन सुरवात जाता. अशीच एक अस्तोरी आपले भावार्थी जिवीत जियेताली. आपल्या गोरकारा आनी पुता सांगाता जियेताली. ती एका स्कॉलान टिचर कशी वावुरताली. पूण कांय वर्सां उपरांत तिच्या जिवितान काळोख भितर सरता. तिका एक पयसुल्या गांवांत टिचर कशी वावर करूंक पोस्टींग मेळटा. तशेंच तिचे गोरकाराची नोकरी ना जाता आनी तिचो पुतूय एक वायट जिवीत जिवंक लागता. ह्या वेळार ती आपलेच भितर चिंतूंक लागता आनी देवा लागीं मागण्यांतल्यान विचार करता. आपणाच्या जिवितान इतलें कित्याक कोश्ट, काळोख कित्याक आयलो काय. तेन्ना देव तिका जबाब दिना.
आनी तरी पूण ही वस्तोरी आपलें कार्य फुडें व्हरता. आनी कांय काळ बदलल्या उपरांत तिच्या जिवितांत नवीं किरणां भितर सोदतात. तिका एक लागशिल्ल्या स्कॉलांत एक हेडमिस्ट्रेसीचो पोस्ट मेळटा. तिच्या गोरकाराकूय एक बरी सर्वीस मेवता आनी तिचो पुतूय एक बरें जिवीत जिवंक लागता. हो बदल कित्याक जालो काय? कारण ते बायलेन आपलो भावार देवाचेर थीर दवरलो आनी हे तरेन ती गोवाय दिवंक पावली. आयचो विशय भावार्थान वाडुया, जेजूचे गोवाय जावुया. पाप सायब फ्रांसीस भावार्था विशीं अशें म्हणटा, भावार्थ आमकां जेजू बरी ह्या संवसारी वाटेर चलोवंक आपयता आनी ह्या वरवीं ताचो आत्मो आमकां वायटा आड झुजूंक आमंत्रण करता. तर आयच्या दिसा हो नियाळ फुडें वता आसतना आमकां विचार करुया. आयज आमी आमकांच विचार करुया, आमचो भावार्थ देवाचेर कितलो आसा काय आनी ह्या भावार्थाक आमी कोण भाशेन गोवायकी दिला काय. हो नियाळ मुखार वता आसतना देवाच्या उतराचेर नियाळ करुया. पवित्र पुस्तकांत आमकां जायतीं भावार्थाचीं मनशां मेळटात. जशे परी आदल्या कोरारान अब्राहम, मोजेस आनी नव्या कोरारान सायबीणमाय. तर पयले सुवातेर भावार्थ म्हणल्यार कितें हें जाणून घेवया. आनी हाचो जबाब आमकां हेब्रेवांक बरयल्ले चिटीन 11व्या आवेस्वरान पयले वळींत मेळटा. देवान भासायल्ल्या देणांची वो वाट पळयता तो भावार्थ आमकां बोरवाशान थीर दवरता आनी आमकां दिश्टी पडनात त्यो वस्तू खरेंच आसात म्हूण होच भावार्थ आमकां पूर्णपण खात्री दिता. भावार्थ आमकां बोरवाशाची मनशां करता. अशेंच कितें आयच्या वाचपांनी आमी आयकता. आयचें पयलें वाचप दानियल प्रवादाच्या पुस्तका वयलें, जंय आमकां दायरूस राजा दानियलाक शिवाचे धोलींत उडयता, कारण ताणें राजाचेर आड वचोन देवाक 3 फावटी मागणें केल्लें. पूण ह्या वेळार दानियल आपलो भावार्थ देवाचेर थीर दवरता, ताचेर पातयेवन रावता आनी हे तरेन ताका कांयच वायट जायना. आनी हें पळोवन राजा आपली चूक मानून घेता आनी दानियलाच्या भावार्थाक लागून देवाक आपलो दोनी म्हूण स्विकारता. तशेंच आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां भाग्यवान मार्ताची खबर मेळटा. ती एक भावार्थी वस्तोरी, कारण जुवाच्या शुभ वर्तमानांत आमकां 11वे आवेस्वरांत अशें मेळटा. ती जेजूक जेन्ना तिचो भाव लाजारूस मरता तेन्ना ती जेजूक म्हणटा, सायबा, तूं हांगासर आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो आनी आजून पर्यंत तूं देवा लागीं मागशी तितलें देव तुका दितलोच म्हूण हांव जाणा. अशे तरेन ती आपलो भावार्थ जेजूचेर दवरता. आमी लुकाच्या शुभ वर्तमानाचेर नियाळ केल्यार 17व्या आवेस्वरांत आमकां शीस जेजू थंय एक विचार विचारतात. ते म्हणटात, आमचो भावार्थ वाडय. हो प्रश्न तांच्यांनी कित्याक केलो काय? कित्याक जेजूचे शीस जेजू कोस्ट मरोन सोंसतलो आसलो म्हूण ताची ही शिकवण तांकां आगोड लागता. तशेंच ताची शिकवण बोगसण्यां विशीं तांकां मानून घेवंक आगोड लागता. आनी ह्या वेळार ते जेजूक विचारतात, आमचो भावार्थ वाडय. आनी जेजू तांकां सोंपेपणी हे प्रश्नांक जबाब दिवन म्हणटा, तुमचो भावार्थ तुमी देवाचेर थीर दवरलो जाल्यार तुमी व्हड वस्तू करूंक पावतल्यो. तर आयज जेजू आमकां आमचो भावार्थ वाडोवंक आमकां आमंत्रण करता. एमरितूस पाप साहेब बेनादीक 16वो आपल्या पवित्र सोबेच्या दाखल्यान पोर्ता फिदेई भावार्थाचें दार ह्या दाखल्यान अशें बरयता, Faith grows when it is lived as an experience of love received and when it is communicated as an experience of grace and joy, and in this way it enables us to bear life-giving witness. ह्या उतरांनी पाप साहेब आमकां मोगा अनुभवांतल्यान दुसऱ्यांक गोवायकी दिवंक आपयता. अशेंच कितें भाग्यवान कायतानान आपल्या जिवितान केलें. तो एक थीर भावार्थी मनीस व्हरतलो. आपल्या जिवितांत ताणें सदांच ल्हान दुबल्यांची गरजेवंतांची आदाराक तो गेलो. तशेंच जिवितांत निराशी जाल्ल्या भावा भयणांच्या आदाराक तो गेलो आनी हे तरेन तांचो भावार्थ जिवाळ करूंक तो वावुरलो. तर मोगाल भयणी भावानो,
आमच्या दिसपोटी जिवितांतल्यान आमी भावार्थ परगोडटले जाल्यार आनी जेजूक गोवायकी दितले जाल्यार आमी 3 वस्तू करूंक जातात. पयले सुवातेर जेजूचे वळखीन वाडुया. जेजूची वळख आमकां ल्हानपणांतावन आमच्या आवय बापाय यादनिका वरवीं इस्कॉलांत आनी दोतोनीन आमकां मेळ्ळ्या हाची आमकां खात्री आसा. तर खरेपणी आमी ताची वळख घेतलोय जाल्यार पवित्र पुस्तकांतल्यान तशेंच खासगी मागण्यांत रावन ताची वळख घेवया. जशे परी भाग्यवान मार्तान आनी भाग्यवान कायतानान आपल्या जिवितान केली. ती जेजू थंय रावन ताचे वळखीन वाडली. तशेंच आमी आमच्या जिवितान करुया. दुसरे सुवातेर भावार्थ तिरावुया. आमच्या जिवितान जेन्ना आमी कोस त्रास येता तेन्ना आमी जेजूचेर आमचो विस्वास ठेवून ताचे सवय ताच्या अनुभवान वाडूंक आमचो भावार्थ तिरावुया. आयज काल जेन्ना आमी हे कोविड-19 दुयेंसा खातीर आमच्या जिवितान जायतीच पिरांत भितर सरल्या, तर ह्या वेळार पासून आमचो भावार्थ देवाचेर थीर दवरुया. तशेंच भाग्यवान कायतान जावन आसा सर्वीस नासलोल्यांचो व नोकरी नासलोल्यांचो पात्रोन. आयज काल आमचे मदल्या ह्या कोरोना व्हायरसा खातीर जायतांची सर्वीस ना जावचें भिरांत पडल्या. तर ह्या वेळार आमचो भावार्थ देवाचेर आमी थीर दवरुया आनी ह्या भावार्था वरवीं आमी आमचो जेजूचे गोवाय जावुया. तशेंच ह्या मनशां ह्या सर्वीस नासलोल्या नोकरी नासलोल्या पासत मागुया. जशे परेन ते घडणेन त्या वस्तुऱ्याच्या गोरकारान आपल्या जिवितान निराशी जाले नासतना कांय काळा उपरांत ताका एक बरी सर्वीस मेवली, तशी आमी आमची भावार्थाची वाड फुडें व्हरुया. आनी तिसरे सुवातीर गोवाय जावुया. भाग्यवान जाकोब आपले चिटीन दुसऱ्या वेस्वरान 17वे वळीन अशें म्हणटा, भावार्था विशीं अशें घडटा, कोरण्यो नात जाल्यार भावार्थ मेल्लो. ह्या गवळीक वर्साचो विशय तुमी म्हज्या गोवाय. आनी ही गोवायकी आमी जेजूची दितल्या जाल्यार आमकां थंय थोड्यो वस्तू मेळटात. कोण भाशेन आमी गोवायकी दिवंक जाता. खेरीत भाशेन आमच्या गोरजेवंतां भावां सोवें आमच्या घरांत समुदायान तशेंच दुसऱ्या सोवें आमी आदाराची जावंक जाता. आनी तशेंच आमची जी भाव भयणां शेलमोली जिवीत जियेतात तांचे सोवें आमी ही गोवायकी दिवंक जाता. दर मिसाची सोमरोमणी जावन आसा भावार्थाची सोमरोमणी, जंय आमचो भावार्थ थीर जाता. थोड्याच वेळान ह्या अल्ताराचेर जेजू येतलो. ताणें आपलो भावार्थ देवाचेर थीर दवरलो आनी हे तरेन तो आपल्या बापाची खुशी करूंक पावलो. आमी आमच्या जिवितान आमच्या देवाचेर थीर भावार्थ दवरून जेजूचे गोवाय जावंक ह्या मिसा बलिदानांत आमकां कृपा मागुया. आमी आमच्या भावार्थान वाडोवंक आमकां देवाच्याच आदाराची गरज. हे वेळार देवाचेरूच पात येवन आमच्यो गरजो आमचे आवडे बापा मुखार घालुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो, जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमच्या पवित्र सोबेच्या वडिलांनी आपल्या जिविताचे देखींतल्यान भावार तिरायतले नमुणे जावन नीज जेजूचे गोवाय ते जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. राज कारबार चलयतल्यांनी भावार जियोंक आनी भावात परगोटूंक आडकोळी जातात तसल्यो येवजण्यो मांडिना जावंक दर परगोटणींत आपलो सहकार दिवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. जिविताचे दर एक घडयेंत
तशेंच जिवितांत येतल्या सगळ्या परिस्थितींनी क्रिस्ती भावार्थाक धीर रावन आनी तिरायलोलो भावार्थ जिविताचे देखींतल्यान पोरगोटूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायत्यांच्या जिवितांत तरेतरेचे कोश्ट आनी त्रास भितर सरल्यात. तर ह्या वेळार आमी आमचो बाबार देवाचेर तीर दवरून हे दुयेंसाक एक बेगीनूच इलाज मेळून ही पेस पिडा बेगीनूच पयस करूंक बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. स्वर्गींच्या बापा, जायते आमच्या भावा भयणांक बागेवन कायतानाची भोगती तांच्यो गरजो हे वेळार आमी तुजे मुखार दवरता आनी ह्या गरजा वरवीं आमचो भावार्थ थिराय आनी आमी आमच्या भावार्थाचे नीस गोवाय जावंक तूंच आमकां आदार दी. हे आमचे मागणें मानून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. ताना तोयरी वेळार आमी गायन गावया. देवा उतोर आमी घेतला. देवा उतोर आमी घेतला. ताका आमी Sobab saudicci fitazzo Mogam kille betonizzo Baba tuše utor manta Mogam tuka ci fitvunta Baba tuše utor Cantuca ci fit punta. मोच्या बाबा भयणीनो, मोचे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र शुभेच्छा मानून घेव म्हूण मागता. बापा, भाग्योंत मार्ताचो उगडास करून तुजे मोहिमेच्या मनाक हो वाकाडणेचो योद्न आमी तुका नम्रतायेन भेटयता. जशें तिची मोगाची सेवा तुज्या पुताक मानवली तशें ह्या बलिदाना बरोबर आमचे जिणेची सेवा तुका मानो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमीन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची खालसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनोद शब्दा वरवीं तुवें सगळे रोचलाय पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारयेचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खोशी पाडली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूता आनी सोमेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच तड्यान आमी पुरगोडटा.
पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संसार भोल्ल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जोय जोय सर्वेस्पराचे नावीन येता ताका जोय उत्सर्गी तुका जोय जोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तो गादीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक कलराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गूट परगटुया सोम्या जेसू तुजें मरण आमी समोरमताव तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगटाव तुज्या येण्याक आमी ओतरेकताव बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या ओरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणाची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची आयज वाडदीस काजाराचो दीस समोरुमतेल्यांची दया कर म्हूण आमी मागताव आंकवार मारी देवाचे माय सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे बागयोन धर्मदुता बागयोन माट्टा बागयोन कायतान आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन आमच्या बापा मागण्यांतल्यान आमी आमचो भावार्थ बापा सोबें खोलायता आमच्या क्रिस्ती भावार्थाची बुनयाद अखंड करूंक आमचे बापा मागणे आमकां एक व्हड आदार आमी आमच्या भावार्थान सदांच वाडूंक आनी आमच्या भावार्थाची गोवायकी दिवंक आमी सगळीं बाराबर आमच्या बापाक उलो करुया आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं
तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव. तुशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो वर्शान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमीन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमची सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांत शेवताना गायन गावया भावार्थाचे दोळे. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पुरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिल्लो कोड सुरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमीन. प्रार्थुया. भोव मोगाल बापा, ह्या योजनांत तुवें आमकां दिलाय त्या जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणा वरवीं आमचें काळीस ओतीर चंचोळ वस्तू थावून मेकळें करून तें गरजेचे एकेच वस्तूंचेर तुज्या मोगाचेर दवरूंक आमकां बळ दी. आनी बाग्योत माट्टाची देख घेवन ह्या संवसारांत आमच्या
जण एकल्याच्या आपोवण्या पोरमोणे तुजी सेवा करून सासणांक तुजे मोहिमेंत बागी जावंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. नोकरी नासलोल्या पासत मागणी. सोर पदवेदार आनी मोगाल बापा, सांत कायतानाक तुज्या यादनिकाक सुरवेची क्रिस्ती भावार्थ्याची जिविताची चाल दवरूंक तुवें कृपा दिली. आपल्या जिवितान आनी मुनयारीपणांत बापा तुज्या सासायेचेर पातयेन तो जियेलो. ताचो विस्वास, त्याग आनी ताणें थार घेनासतना दुबल्या धाकट्यां पासत केल्ली सेवा चाकरी तुका मानवली. त्याच पासत ताचे विणवणेन नोकरी नासलोल्यांक ती फावो जावची म्हूण ताचो आस्कारी तुवें ताका केलोय. तुवें ताका दिल्ल्या ह्या देण्याक आमी खालतीपणी वळखून घेता आनी तुजे सासायेचेर पातयोन तुकाच फुडें घालून हो उपकार आमकां फावो कर म्हूण मागता. हे वेळार नोकरी नासलोल्या पासत तांचो उगडास आमी करुया. ह्या वरवीं आमचो भावार्थ बोरवासो आनी मोग तुजेर बापा आमी तिरावंक पावूंक. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सांत कायतनाच्या मनाक आमी गायन करुया. Glorioso Señor San Caetán, oh glorioso Señor San Caetán, rogai, rogaia, rogai, rogaia, rogaia, Jesu pro nos. Oh piedoso Señor San Caetán, oh piedoso Señor San Caetán, rogai, rogaia, rogai, rogaia, rogaia, Jesu pro nos. Oh milagroso Señor San Caetán, oh milagroso Señor San Caetán, rogai, rogaia, rogai, rogaia, rogaia, Jesu pro nos.